नमस्कार येवकार. आज 11 मार्च 2026 सीसीपीचे इलेक्शन सुरू आसा. सत्ताधारी गटातर्फे मोन्सेरात पॅनल विरुद्ध टक्कर दिवपा खातीर पणजेकार उत्पल पॅनला बरोबरूच बरेचशे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट पणजेकारांची सेवा करपा खातीर आतुरलेले आसा. तेन्ना जाणून घेवया पणजे शाराविशीं लोकांच्यो कितल्यो आनी कसल्यो अपेक्षा आसा. समीर बाब येवकार तुमकां. नमस्कार. हय, म्हाका एक सांग, आयज पणजे इलेक्शन सुरू आसा आनी ह्या इलेक्शनाच्या उपरांत जे पॅनल येतले तेंचे कडल्यान तुमकां म्हणजे पणजेकारांक कितें एक्सपेक्टेशन आसा? इलेक्शनां दर 5 वर्सांनी येता आणि तुम्ही पळयलें आसतलें की प्रत्येक जे पॅनल फ्लोट करता तांचे जे लिडर आसता ते खूब तरेची आश्वासनां दिता आणि तांचो पॅनल निवडून आयलो काय मागीर कांय ना, मागीर ते गायब, परत ते डायरेक्ट 5 वर्सांनी परत दिसता. तर म्हजी जे पॅनलाक जे उबे आसा तांचे कडेन विनंती आसा की तांच्यांनी तुमकां जर पणजेकारांनी संदी दिली की जाल्यार ताजे सोने करून दाखोवचें. आनी गार्बेज इश्यू पळय आतां पणजेनूच न्ही, अख्ख्या गोंयभर गार्बेज इश्यू आसा. त्या गार्बेज इश्यूक तूं कसो पळयता? गार्बेज इश्यूचे तुमकां आनी एक गजाल सांगता पणजेकारांक जागे जायात. आमी गार्बेजीक पयशे दितात पूण तुमकां खबर ना तुमच्या पयशांनी ताळगांवचो कचरो काडटा म्हणून. तुमकां खबर आसपाक जाय की आमी जे गार्बेजाक पयशे दितात ते आमची गार्बेज काडपाक दितात. आमची गार्बेज काडटा आसतना ताळगांवचो जो कचरो आसा तो आमच्या गाडयांनी भरून प्लांटार पावता. पूण पणजेकारां खातीर स्पेशल अशे प्लांट ना न्ही. प्लांट फक्त तालिगांवूच आसा म्हणटूक तें सालिगांव एक्सेप्टेबल. सालिगांव आसा एक्सेप्टेबल. बरोबर. हांव म्हणटा कितें, आमचो कचरो आमी उचलता तो आमी व्हरून थंय पावयतले. आमच्या पयशांनी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कचरो आमी व्हरप न्ही, तो तांच्या पंचायतीन पळोवपाचो. कारण तांची पंचायत आसा ते तांचो थंय रोड टॅक्स कलेक्ट करता. तांचो कचरो उखलपाक आमचे पयशे न्ही, पणजेकारांचे. स्मार्ट सिटीन लोकांक खूब त्रास केले तुका खबर आसा. मागीर अजुनूय थोड्या जाग्यार स्मार्ट सिटीची कामां रस्तो आडोवन सुरू आसात. तेज्या बद्दल तूं कितें सांगता? तुमकां कांय लोकांक दिसता आसतलें स्मार्ट सिटी खातीर 1800 करोड मोडले. 1 आनी 2 करोड न्ही, 1800 करोड. तुमकां दिसता 1800 करोड हांगा कामाक मोडले अशें? म्हाका तर दिसना 1800 करोडाची कामां जाल्या. कांयशेच रस्ते तांच्यांनी सारके केल्या, कांयशे रस्त्यांचे पाड घालून दवरला. आनी एक सांग म्हाका, स्मार्ट बस स्टॉप पळय केल्या, ते स्मार्ट बस स्टॉप लोकां खातीर उपयुक्त आसा काय ते बेश्टे शोपीस? तो खरो जो कोणी डिझायन केला, तो स्मार्ट बस स्टॉप जो डिझायन केला ताका खरो रस्त्यार हाडून मध्य सारको ताका नाल्ल दिवन ताका हार घालून ताजो सत्कार करूंक जाय आशिल्लो. कारण ताणें पळोवपाक जाय आशिल्लें जे ताणें जे डिझायन केल्या ताजेर मनीस वेवस्थीत बसपाक शकता काय म्हणून. त्या मनशाक खबर आसतना की बस स्टॉपाचो मिनींग कितें तो. आतां एक सांग म्हाका, तुज्या लागींच पळय आतां केबलाचें मेस जाल्लें आसा. हे केबलाच्या मेसाक जबाबदार कोण दिसता तुका? पणजेचो आमदार. हे लायटीचे खांबे आसा फक्त लायट पेटोवपाक, हाका रिस्पॉन्सिबल कंप्लीट तो आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांकां अलाव करूंक जायना म्हणून? इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक कोण तरी आडयता आसतलो न्ही. ऑफिसर काम करूंक तयार. तुम्ही पळयलें आसतलें आमचो बाबू शेट्ये, काशीनाथ शेट्ये काय बरें काम करता, पूण ताका कोण तरी आडयता न्ही. एका आमदारान पणजेच्या लोकांक चॅलेंज केलें. हांव कशें म्हणटा की तुजें जें प्रकरण आशिल्लें ते विविध ते पर्टिक्युलर लोकां कडेन आशिल्लें, तूं पणजेकारांक कित्याक ग्रहीत धरलें? हातून एक अशें आसा की पणजेचो आमदार हाजें काम आशिल्लें. हांव म्हणटा की पणजेचो आमदार आनी ताजे कावन्सिलर तांच्यांनी पणजेचो ठेको घेतिल्लो आसा, ते उग्गी आसा. म्हणजे तुमी भिले अशें जालें ना. आतां एक सांग, सगळ्यान मेन प्रॉब्लेम जो पणजेकारांक सतयता तो कसिनोक लागून जी जाता पळय पार्किंग. म्हणजे पार्किंगचे पळय जशें सामकें मेस जाता आनी लोकांक सामकें म्हणजे पणजेंतल्या लोकांक तरी पणजेच्या रहिवाशांक खूब त्रास जाता. त्या कसिनो बद्दल तुका कितें दिसता? कॅसिनोच्या बद्दल अशें तुवें विचारतलें की कॅसिनो खातीर रेव्हेन्यू जनरेट जाता, कॅसिनो खातीर एम्प्लॉयमेंट मेळटा, हे सगळ्यो गोश्टी बरोबर आसा. पूण त्याच बरोबर कॅसिनोचो जो पिकअप पॉयंट आसा गेस्टांक जो बोटीर व्हरपाचो पिकअप पॉयंट आसा तो पॉयंट हांगाचो काडपाक जाय. तो सिटीच्या भायर वचपाक जाय. म्हणजे भायर गेलो जाल्यार तातूंत व्हडलोसो हें ना. म्हणजे सीसीपीन पार्किंग अन्यत्र करपाक जाय. हो पॉयंट सारको आसा की तांच्यांनी तो कॅसिनो तुमकां जाय न्ही, तुमी काडचे ना, बरोबर आसा. आनी म्हाका आतां हाजेर एक सारकें अशें दिसता की ह्या गोश्टीक पणजेचो कॅसिनो जाय काय नाका हाजेर न्ही, पणजेचो आमदार, बितींतलो आमदार आनी परवळीचो आमदार आनी सांताक्रूजचो आमदार हांच्यानी लक्ष घालचें पडटलें. तर हांव आतां कळकळीची विनंती करता एकूच आमदाराक म्हाका दिसता की हो मनीस करूंक शकतलो. रोहन बाब कवटे
कारण ते पणजेन जल्मले पणजेन व्हडले जाल्ले आमी बरोबर क्रिकेट खेळ्ळा कितें हांव जर तांकां विनंती करता की तांच्यांनी पणजे लक्ष घालचें कित्याक पणजे बद्दल बरें चिंतूंक शकतलो तो एकूच मनीस तो. एक सांग म्हाका सांतिनेज क्रिका बद्दल तुका कितें सांगपाचें आसा? सांतिनेज क्रीक सदांच इलेक्शनाचो मुद्दो हे पणजेकारांनी समजूंक जाय. जे इलेक्शनाक रावता तुमकां खबर आसतली एक मनशाच्या हातान 20 वर्सां जाली सत्ता आसा ताका फक्त तो क्रीक इलेक्शनाच्या टायमाक दिसता. इलेक्शन जालें तो विशय सोंपलो मागीर ताका तें पडिल्लें ना. हे जे आतां थोडे रस्ते स्मार्ट सिटीन सोडल्या आमच्या अखत्यारीन येना म्हणून जाल्यार ते कित्याक लागून? हो पॉयंट तुमचो विचार आतांच सांगला न्ही की ते सांगता न्ही हो रस्तो आमकां लागना तो रस्तो आमकां लागना. जेन्ना स्मार्ट सिटी म्हणून एक प्रोजेक्ट घेतलो ते एंटायर पणजे काम करपाचें काम तांचें आशिल्लें म्हणजे पणजे सारकी करपाची. तांच्यांनी पणजे सारकी करूना स्मार्ट सिटी नांवान तांच्यांनी पणजेची पाड घाला. तुका दिसता आमदार बदलल्या उपरांत हें चित्र बदलतलें? सगळ्यांत पयलीं म्युन्सिपालिटी बदलूंक जाय. म्युन्सिपालिटी बद्दल जर तुमकां एका वर्सा भितर कळटलें की चेंजीस जावंक शकता काय ना ते. सध्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी करप्शन फ्री म्हणटा, तुमकां दिसता करप्शन फ्री सुरू आसा? हांव तुमच्या त्या एका मुद्द्यार अशें सांगता की म्युन्सिपालिटी इलेक्शन करच्या पयलीं डिलिमिटेशन करता. करप्शनाच्या बद्दल उलयता जाल्यार हांव एक सांगता डिलिमिटेशन करता. डिलिमिटेशन करता आसतना जो वॉर्ड आसा प्रभाग आसा तो सारको वेवस्थीत डिवायड करता. हांव तर ह्या हाजेर चिंतून पावला की गव्हर्मेंट सर्वंटाच्या हातार मातशें कितें दवर ते कितेंय करूंक तयार कितेंय करूंक. आतां ते इलेक्शनाक जे वॉर्ड केल्या न्ही हे तांच्यांनीच केल्या. हे तांकां डिक्टेट करता आनी ते करता. तुमी करप्शनाचो पॉयंट काडलो म्हणून हांव मुद्दम हांव सांगता. इलेक्शन आतां हें CCPचें इलेक्शन बॅलेटाचेर जाता तें बॅलेटाचेर योग्य आसा काय EVMाचेर बरें आशिल्लें? बॅलेटाचेर योग्य आसा. हांव तरी म्हणटा की हाच्या पुढची सगळी इलेक्शनां बॅलेटाचेर जावपाची. म्हणजे पारदर्शकता आसतली. आसतली. फक्त तांच्यांनी चुकीचें काम केलां की ताजेर सिरियल नंबर वयर आनी सकयल घाला तो आसूं जाय. आज जे पळय इलेक्शन जालां किंवा इलेक्शन सुरू आसा तुका दिसता पयशांचो वेव्हार जालो आसतलो? हे प्रत्येक वोटराक खबर आसा की इलेक्शना कडेन देव सामके घडटात त्या शिवाय लोक वोट करिना. पणजेकारांक नांव आसा टुकेचें एनवलप टुके शिवाय ते वोट करिनात. हांवें काही कडेन अशें पळयलें की फक्त तांकां कळ्ळें पुरो वोटरांक की तूं अमक्या खंयच्या वोटर हाज्या कॅन्डिडेटा खातीर काम करता उमेदवारा खातीर काम करता ते वोटर तुका फोन करता बाबा आमकां कांय ना रे काय म्हणून. म्हणजे सध्या वोटरांकूय ती संवय जाल्या अशें तुका म्हणपाचें आसा? वोटर म्हणजे मनशान संवय करून दवरल्या. हांव सांगता न्ही की त्या मनशान लोकांक हें करून दवरल्या की ते लालच लावन दवरल्या. थँक्यू.